नमस्कार. आकाशवाणी पणजीच्या प्रादेशीक खबरां विभागांतल्यान राजश्री कामत तुमकां प्रादेशीक खबरो दिता. ह्यो आसात कांय मुखेल खबरो. गोंयची काजू फेणी आंतरराष्ट्रीय विमानतळार करमुक्त विक्री करूंक मेळची, भौशीक बांदकाम खात्यांतली रिती पदां भरची, 150 वायफाय हॉटस्पॉट तयार करपाचो प्रस्ताव अशा साबार प्रस्नांचेर जाली चर्चा. सीएससी 2022 खातीर फटीची कागदपत्रां दिवन उमेदवारी मेळयिल्ली पुजा मनोरमा दिलीप खेडकर हिची उमेदवारी रद्द, फुडल्या खंयच्याच परिक्षांनी वांटो घेवपाक कायमची बंदी. गोवा बागायतदार संस्थेची 60 वर्सां पुराय. शिंदळकी वेवसायांत घुस्पल्ल्या बायलांक भायर सरपाक सरकारान धोरण तयार करचें, अर्ज संस्थेचो सरकाराक उलो. आतां पुराय खबरो. शिवोले सरकारी प्राथमीक भलायकी केंद्राची पळोवणी भौशीक बांदकाम खात्याच्या अधिकाऱ्यांनी केल्या. ह्या केंद्राच्या डागडुजी खातीर सुमार 53 लाख रुपया खर्च येतलो आनी 1 ऑक्टोबर सावन काम सुरू जावन 2 म्हयन्यां भितर पुराय करतले, अशें उतर मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांणी दिलां. शिवोलेचे आमदार डिलायला लोबो हांच्या प्रस्नाक तांणी ही जाप दिली. गोंयच्या काजूक आनी काजू फेणेक प्राधान्य दिवपाक गोंय रानविकास महामंडळा वतीन फावो ती पावलां उबारल्यात. गोंयच्या फेणीक आनीक प्रसिद्धी मेळची आनी व्हड प्रमाणांत विक्री जावची म्हूण आंतरराष्ट्रीय विमानतळाचेर फेणीची करमुक्त विक्री जावप गरजेचें आसा, अशें पर्येचे आमदार डॉ देविया राणे हांणी मागणी केली. थळाव्या काजूक जीआय टॅग मेळ्ळा. भायलो काजू गोंयांत हाडून गोंयचो काजू म्हूण विकतात, देखून माहिती प्रसिद्ध खातें आनी पर्यटन खात्याच्या माध्यमांतल्यान गोंयच्या काजूचो प्रचार जावप गरजेचें आसा, अशें तांणी उलयली. भौशीक बांदकाम खात्यान 80 सुवात्यो रित्यो आसात. तशेंच राजपत्रीत अधिकाऱ्यांची 7 पदां खाली आसात. ही पदां केन्ना भरतले असो प्रस्न आमदार विरेश बोरकार हांणी केला. मुंबयत उपचाराक वचपी गोंयकारांक गोवा सदनांत रावपाची सुविधा दिवपाची मागणी तांणी केली. आयुष्मान भारत प्रधानमंत्री जन आरोग्य येवजणे अंतर्गत गोंयांत 41,098 कुटुंबांक भलायकी सेवा फावो जाल्या आनी हातूंत 17 हॉस्पिटलांचो आस्पाव आसा, अशी माहिती केंद्रीय भलायकी आनी कुटुंब कल्याण विभागान दिल्या. राज्यसभा खासदार सदानंद शेट तानावडे हांणी राज्यसभेत अतारांकीत प्रस्नाक ही जाप दिली. ह्या येवजणेत सद्यस्थिती कितें आसा अशें तानावडे हांणी प्रस्न केल्लो. तातूंत लावार्थ्यांची संख्या आनी तपशीला सयत गोंयांतली हॉस्पिटलां आनी भलायकी सुविधा संदर्भातय प्रस्न विचारिल्ले. सरकाराच्या माहिती तंत्रज्ञान खात्या वरवीं राज्यांत 150 वायफाय हॉटस्पॉट तयार करपाचो प्रस्ताव आसा. खाजगी एजन्सी मार्फत वायफाय हॉटस्पॉटाची निर्मिती जातली, अशी लेखी जाप माहिती तंत्रज्ञान खात्याचे मंत्री रोहन खंवटे हांणी दिली. दिगंबर कामत हांच्या प्रस्नाक मंत्र्यांनी ही लेखी जाप दिल्या. 150 वायफाय हॉटस्पॉट तयार करपाचो प्रस्ताव आसलो तरी अजून जागे निश्चित जावपाचे आसा. सुवातीचो सोद घेवपाची प्रक्रिया सुरू आसा. ते निश्चित जावन नासले तरी 4 एजन्सीची नेमणूक जाल्या. मेसर्स डिजिटल नेटवर्क असोसिएट्स प्रायव्हेट लिमिटेड, मेसर्स GTPL ब्रॉडबँड प्रायव्हेट लिमिटेड, ग्लोबल इन्फॉर्मॅटिक्स इंडिया प्रायव्हेट लिमिटेड आनी दिनेश इंजिनियरिंग लिमिटेड ह्या 4 एजन्सीची नेमणूक केल्या. वायफाय हॉटस्पॉटाचो वापर लोकांक कशे तरेन घेवप शक्य जातलें ह्या विशींची प्रक्रिया निश्चित जावपाची आसा. पंचायतीत ग्रामीण उदरगत प्राधिकरण म्हळ्यार RDA खाला ज्या ग्राम रोजगार सहायकांची नेमणूक जाल्या तांची नोकरी सध्या तरी कंत्राटी स्वरुपाचीच उरतली. तांकां सेवेत कायम करपाचो सध्या तरी प्रस्ताव ना, अशी लेखी जाप ग्रामीण उदरगत प्राधिकरणाचे मंत्री गोविंद गावडे हांणी दिली. आमदार क्रूज सिल्वा हांच्या लेखी प्रस्नाचेर तांणी ही जाप दिल्या. गांवगिऱ्या वाठारांत वा पंचायतींनी ग्रामीण उदरगत प्राधिकरणा मार्फत तरेकवार येवजणेंची कामां जाता. मनरेगा खाला जावपी कामांचो मुद्दो नियाळ दवरचो पडटा. हाका लागून पंचायती कडल्यान ग्राम रोजगार सहायकाची नेमणूक जाता. आतां मेरेन 15 पंचायतींनी ग्राम रोजगार सहायकाची नेमणूक जाल्या. ह्या सगळ्यांक म्हयन्याक 21,116 रुपया पगार आसा. सगळ्यांची नेमणूक डिसेंबर 2021 वर्सा जाल्या आनी सगळ्या ग्राम रोजगार सहायका कडेन दुसऱ्या पंचायतीचो ताबो आसा. 18 जुलय 2024 दिसा नागरी सेवा परीक्षा 2022 म्हळ्यार CSC 2022 खातीर तात्पुरती शिफारस केल्ली उमेदवार पुजा मनोरमा दिलीप खेडकार हिका केंद्रीय लोकसेवा आयोग म्हळ्यार UPSCन कारण दाखय नोटीस म्हळ्यार SCN जारी केल्ली. परीक्षेच्या नेमांत परवानगी दिल्ल्या मर्यादे भायर तिची फटीची वळख दिवपी प्रकरणात तिका 25 जुलय 2024 मेरेन SCNात आपलो प्रतिसाद सादर करपाचो आशिल्लो. पूण तिच्या प्रतिसादा खातीर गरजेचे कागदपत्र एकठांय करपाक मेळचें म्हणून 4 ऑगस्ट 2024 मेरेन चड वेळ दिवपाची विनवणी तिणें केल्ली. UPSCन पुजा मनोरमा दिलीप खेडकार हाच्या विनंतीचेर बारीकसाणीन विचार करून तिका 30 जुलय 2024 दनपारां 3:30 वरां मेरेन आपलो प्रतिसाद दाखल करपाक वेळ दिलो आनी स्पश्टपणान सांगिल्लें की ही तिची निमणी संद आनी फुडली वाड मेळची ना. वयल्या तारखे मेरेन वा वेळा मेरेन प्रतिसाद मेळना जाल्यार UPSCक कसलोच संदर्भ दिनासतना फुडली कारवाय करतली, अशें तिका स्पश्ट सांगिल्लें. मुदतवाड दिवनूय ती विहित मुदतीत तिचें स्पश्टीकरण सादर करूंक शकली ना. UPSCन नोंदणी करून बारीकसाणीन तपासणी करून तिका CSC 2022 नेमाच्या तरतुदींचें उल्लंघन केल्ल्याची दोशी थारायल्या. CSC 2022 खातीर तिची तात्पुरती उमेदवारी रद्द जाल्या आनी UPSC फुडल्या सगळ्या परीक्षांनी आनी निवडींनी तिका कायमची काडून उडयल्या. पुजा मनोरमा दिलीप खेडकर हिच्या प्रकरणाच्या फाटभुंयेर UPSCन 2009 ते 2023 मेरेन 15 वर्सां खातीर CSCच्या अंतीम शिफारस केल्ल्या 15,000 उमेदवारांच्या उपलब्ध आशिल्ल्या डेटाची सखोल तपासणी केल्या. ह्या सविस्तर अभ्यासा उपरांत
खेडकराची केस सोडल्यार CSE नेमाखाला परवानगी दिल्ल्या परस चड हेर खंयच्याच उमेदवारांक फायदो जाल्ल्याचें दिसूंक ना. पुजा मनोरमा दिलीप खेडकराच्या एकल्याच प्रकरणात तिणें फक्त तिचें नांवूच न्हय तर तिच्या पालकांचेंय नांव बदलिल्लें. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणीच्या पणजी केंद्रावयल्यान आयकतात. राज्यांतली नामनेची सहकारी संस्था गोवा बागायतदार सहकारी संस्थेक आयज 60 वर्सां पुराय जातात. शेती मालाक बरी बाजारपेठ उपलब्ध करून दिवपा वांगडाच शेतकारांक आपल्या म्हालाक बरें मोल मेळचें म्हूण बागायतदार संस्थेन केल्लो वावर तोखणायेक पात्र आसा. राज्यांतल्या वेगवेगळ्या वाठारांतले 9,500 शेतकार ह्या संस्थेचे वांगडी आसात. गोंयभरांत बागायतदार सहकारी संस्थेच्यो 29 फांटे कार्यरत आसात, अशी माहिती राज्य NRI आयुक्त तशेंच संस्थेचे अध्यक्ष नरेंद्र सावयकार हांणी दिली. 5 फावट राज्य पुरस्कार आनी 1 फावट सहकारितेचो राष्ट्रीय पुरस्कार ह्या सहकारी संस्थेक फावो जाला, अशें सावयकार हांणी सांगलें. पाटो हांगा संस्कृती भवनांत तस्करी विरोधी कार्यावळींत अर्ज ह्या संस्थेन कार्यावळ आयोजीत केल्ली. अर्ज ह्या संस्थे वरवीं शिंदळकीच्या वेवसायांत गुंतलेल्या बायलांक भायर सरपाक मजत दितात. गोंय हें सध्या शिंदळकी वेवसायांतलें एक मुखेल केंद्र जायत चल्लां. गोंय राज्य एड्स कंट्रोल सोसायटीच्या आंकडेवारी प्रमाण गोंयांत सुमार 5,000 बायलां ह्या वेवसायांत आसात. तांच्या कुटुंबांत कसल्यो ना कसल्यो समस्या आसात अशें दिसून आयलां, अशें अर्ज संस्थेचे अरुण पांडे हांणी माध्यमांकडेन उलयतना सांगलें. गोंयांत ज्यो बायलो ह्या शिंदळकीच्या वेवसायांत आसात तांचे घरचे दादले एकतर बेबदे असतात वा कामाक वचनासतना घराच रावपी असतात. तांच्या कुटुंबा कडेन उत्पन्नाचो फावो तें साधन नासता, रिणां आसता. अशा परिस्थितींत कुटुंबांतल्यो चलयो वा बायलांक ह्या वेवसायांत येवपाक भाग पडटा. हाका आळाबंद हाडपाक जाय तर फुडारांत गोंयाक खूब वायट परिणाम भोगचे पडटले, अशें पांडे हांणी सांगलें. देशांतल्या कांय राज्यांतल्यान वा नेपाळ, बांगलादेश, युगांडा, केनिया ह्या सारक्या देशांतल्यान चलयांक वेवसायांत हाडटात. देशी पर्यटकांची मागणी खूब आसता. म्हापशा आनी कळंगूट हांगा सुवात मेळ्ळी तर ते बायलां खातीर रोजगार केंद्र सुरू करपाक सोदता. देखून ह्या शिंदळकी वेवसायाक आळाबंद घालपाक सरकारान धोरण आंखपाक जाय, अशें पांडे उलयले. उत्तर गोंय जिल्लो न्यायदंडाधिकाऱ्यान बार्देस म्हालांतल्या साल्वादोर दमून, पेंदिफ्रांक, सांगोळडा, पिळण, मार्णा, साळगांव आनी सुकूर पंचायत वाठारांतल्या रस्त्याचेर नो पार्किंग वाठार अधिसुचीत केल्यात. परवरी बाजार ते आराडी जंक्शन मेरेन, सुकूर चर्च जंक्शना सावन 800 मीटर मेरेन, वेताळ राष्ट्रोळी हनुमान गणपती देवस्थान ते राष्ट्रोळी वेताळ पेड कदंब डेपो रस्त्यार 600 मीटर मेरेन, चॉपस्टीक जंक्शन ते आर्ट पार्क जंक्शन 400 मीटर मेरेन, राष्ट्रोळी वेताळ ते चॉपस्टीक जंक्शन 950 मीटर मेरेन आनी आल्तो स्पोर्ट्स क्लब जंक्शन ते सरकारी मुळावी शाळा जंक्शन मेरेन दोनी वटेन नो पार्किंग वाठार अधिसुचीत केला आनी आवश्यक ती येरादारी सुचोवणी तकटे लावपाचो आदेशूय दिला. देशभरात पर्यटन वाठाराक चालना मेळून ह्या क्षेत्राची उदरगत जायत आसा. तशेंच पंचतारांकीत हॉटेलांक आंतरराष्ट्रीय ब्रँडांक कुशळ मनीसबळ पुरवण करपाक मागणी आसा. हेच फाटभुंयेर सावंतवाडीच्या माय इन्स्टिट्यूट ऑफ हॉटेल मॅनेजमेंटान 5 ऑगस्ट म्हणसर विद्यालयांत प्रवेश घेवपाक प्रवेश अर्ज मागयल्यात. सैमीक सोबीतकायेन भरिल्ल्या वाठारांतलें हें कॉलेज विद्यार्थ्यांक हॉटेल आनी हॉस्पिटॅलिटी मॅनेजमेंटाचें प्रशिक्षण दितलें. खासा म्हणजे हे महाविद्यालय पर्यटन मंत्रालया खाला नॅशनल कावन्सील फॉर हॉटेल मॅनेजमेंट अँड कॅटरिंग टॅक्नॉलॉजी दिल्ली कडेन संलग्न आसा आनी ताका अखिल भारतीय तंत्रशिक्षण परिशदेची म्हळ्यार AICTEची मान्यताय आसा. चड म्हायती खातीर www.meiiam.in हाचेर संपर्क करूं येता. खेळ आनी युवा वेव्हार खात्यान आयोजीत केल्ल्या राज्य पांवड्या 14 वर्सां सकयल्या योगासन सर्तींत पैंगीणच्या श्रद्धानंद विद्यालयाच्या पंगडान उपविजेतेपद मेळयलें. केंद्राच्या निर्देशा प्रमाण पुराय देशभरात शिक्षण सप्ताह उपक्रम राबयलो. ह्या उपक्रमा अंतर्गत समुदाय सहभाग दिवस ह्या अंतर्गत शाळांनी तिथी भोजन म्हणल्यार स्नेह भोजन कार्यावळी आयोजन केल्ल्यो. खेडे सावयवेरें हांगा श्री दत्त मंदिराच्या 38व्या वर्धापन दिसा निमतान श्री दत्तात्रय देवस्थान आनी दत्तात्रय खेळ आनी सांस्कृतीक मंडळ हाच्या जोड पालवान अखिल गोवा दादलो बायल आनी बाल घुमट आरती सर्त घडोवन हाडल्या. 8 ऑगस्टाक देवस्थानाच्या वर्धापन दिसा निमित्त सकाळी पुजा, आरती आनी महाप्रसाद आसतलो तर सांजे 26वी अखिल गोंय पांवड्यावेली घुमट आरती सर्त जातली. आके मडगांवच्या श्री गणेशोत्सव युवक मंडळा वतीन 11वी अखिल गोवा अभंग गायन सर्त आयतारा 11 सप्टेंबराक सांजे 5 आके मंडपात जातली. आनी आतां खबरो सोंपोवचे पयलीं परतून एक फावट कांय मुखेल खबरो. गोंयची काजू फेणी आंतरराष्ट्रीय विमानतळार करमुक्त विक्री करूंक मेळची, भौशीक बांदकाम खात्यांतली रितीपदां भरची, 150 वायफाय हॉटस्पॉट तयार करपाचो प्रस्ताव अशा साबार प्रस्नांचेर जाली चर्चा. CSE 2022 खातीर फटीची कागदपत्रां दिवन उमेदवारी मेळिल्ली पुजा मनोरमा दिलीप खेडकर हिची उमेदवारी रद्द, फुडल्या खंयच्याच परिक्षांनी वांटो घेवपाक कायमची बंदी, गोवा बागायतदार संस्थेची 60 वर्सां पुराय, शिंदळकी वेवसायांत घुसपल्ल्या बायलांक भायर सरपाक सरकारान धोरण तयार करचें, अर्ज संस्थेचो सरकाराक उलो. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.